रेडे पाडे झगडटा आणि झाडांचेर येता काव. ह्या फुडें कितें जाय तें सांगून जायना. देखून हांव आतांच म्हणटा, सायबा तूं पाव. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतोष ब्रागांझा. हांवें कित्याक म्हटलां तेंय तुमकां सांगता. आतां आमचे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरान फाटीं कितें उलयलां तें तुमी जाणा न्ही. तो आमकां सारको फाटीं व्हरूंक सोदता, बॅक टू 100 years बॅक. आतां तेणें कसलें टायम मशीन तयार केलां तेंय हांव तुमकां सांगपाक नोको. कित्याक इज अ ब्रिलियंट ब्रेन. तकलेचो मनीस तो, शाणो. आतां तो प्रायम मिनिस्टर आमकां कितें सांगलां, तो परत लॉकडावन जावपाची शक्य आसा म्हणटा तो आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर. आनी जर तर अशें तर जालें, परत लॉकडावन तर जालें जाल्यार आमी सारके आदले हेजेर पावतले. तेन्ना गाडयो नाहल्यो, मोटरसायकली नाहल्यो, कांय ना. फकत कितें आहलें, सायकली आहल्यो, बैलांचे गाडे आहले आनी चलोन भोंवपाचें. लायट नाहली, पेट्रोलाचे दिये, कळ्ळें न्ही. गॅस नाहलो, लाकडाची चूल, सारकें न्ही. अशें बरें जेवण सुद्दां सारकें प्युअर शुद्ध आमचे गोंयकार स्वता रोयताले आनी खाताले. ते हेल्थाक एकदम बरें. आतां येता तें सगळें नुस्तें फॉर्मालिनाचें येता. दुसरें भाजी पेस्टिसीड मारलेलें येता. आनी कोण एपल इंजेक्शनां मारून पपायो फुलयता भितर, कांयगांनी सुयो मारून भितर तांबडे भरता. सगळें मेलावट. ते एक मात बरें गोश्ट जातेली अशी. पूण थोडे लोक त्रासान पडटले. कित्याक तेंय सांगता. आतां पळय, समज तर पेट्रोल आनी डिझल तर बंद जाले न्हू, जाल्यार हे भायले वस्तू पळय आमकां येता न्हू, त्यो येवपाक ना. जशे तरकारी, टमाटां, कांदे, सगळे भाजी पळय येता, भाजीपालो तो येवचो ना. दुसरें नुस्तें हें तुमकां खावपाक मेळचें ना. आतां म्हण सद्याक खाता तें तुमी कितें खाता? ही जी भायली भाजी येता पळय, ती पेस्टिसीड मारलेली, नाल्यार इंजेक्शनां घालून ताजी केलेली. आनी कितें कोथमीर पासून पळयला तुमी, कलर उदकान घालून सारकी फ्रेश करता, गटराच्या उदकान पासून घालून. तें बंद जातलें. दुसरें फॉर्मालिनाचें पळय नुस्तें आतां, फॉर्मालीन आमी म्हणटा, असो एक फॉर्मालीन किंग आहलो रे पयलो. आतां तो ना. फॉर्मालीन किंग म्हणटाले तेका. अशें हूंय तो दिसाक 5 लाख रुपया हूंय जोडटालो फॉर्मालिनाचेर. आतां हांव नको हें कितें एक्झॅक्टली आनी हें कितें सांगपाक नको. एनीहाव, पूण तें फॉर्मालिनाचें नुस्तें तुमकां आतां पळय तुमी नुस्तें खाता न्हू, तें कसलें, तेका फॉर्मालीन आहाच. आतां तुमी व्हायट पांपलेट खाता, किंग फीश खाता, सॉल्मन खाता. ते व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह, 3000 रुपीज पर किलो तें सॉल्मन. बरें हेल्थाक. पूण ते सगल्याक फॉर्मालीन आसता. कित्याक आसता तेंय सांगता. आतां हे बोटी नुस्तें मारून येता न्हू, जर एक बोट नुस्तें मारूंक आयज गेली जाल्यार रोखडी दुसऱ्या दिसा येयना. इट टेक्स 4 or 5 days हाय सीस वचून तें नुस्तें मारता. आनी तें नुस्तें फ्रेश नुस्तें दुसऱ्या दीस उरोना न्हू. कितें करचें पडटा, आयसूय घातल्यार तितलें लागना. एक बोट भायर गेली, नुस्तें मारलें, 4-5 दिसांनी पोत्ती येता, तें सगळें नुस्तें मारलेलें. थोडें तरी फॉर्मालीन घालचेंच पडटा, नाल्यार सगळें पिड्यार तें. पूण हें तर लॉकडावन जालें, डिझल मेळचें ना, बोटी वयचे ना, तुमकां नुस्तें मेळचें ना, भायली तरकारी येवची ना, आनीक तुमकां भाजी पालोय मेळचो ना. पूण तें आमच्या स्वता गोंयान कितें पिकता तेंच खावचें पडटलें. पूण तें सगल्यांक पावचें ना. बरें, दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार पळय, आतां पेट्रोल डिझल तर बंद जालें, तुमी कितें करतल्यो, तुमच्यो गाडयो उडोवच्यो पडटल्यो, बंद दवरच्यो पडटल्यो. तुमी म्हणटाले आपूण इलेक्ट्रीक कार घेता. ओके, घेतली तुवें इलेक्ट्रीक कार. समज इलेक्ट्रिसिटी ना जाली, दिवंक ना, बंद जाली लॉकडावनाचेर, इलेक्ट्रिसिटी बंद जाली, जाल्यार तुमी खंयची इलेक्ट्रीक गाडी चलयतली? खंयची? तूं गाडयो चलोवपाकूच मेळचें ना. पूण हें सगळें म्हाका लागपाक ना. कित्याक जाणा, हांव इलेक्ट्रीक गाडी घेतलो. आनीक तुमी कावकान व्हरूंक शकता लायट ना म्हणून. पूण हांव उरपाक ना. कित्याक सांग, हांवें सोलार घातला, सोलार एनर्जी फ्री ऑफ कॉस्ट. ओके, दुसरें हांव तुमकां सांगूंक सोदता पळय, आतां कितें जातलें पळय, आमचे
जेवणाचेच सांगता तुमकां. भायली भाजीपालो येवचो ना जाल्यार आमी शेतांत रोयता तें आमकां पावचें ना. पूण हेचो इफेक्ट म्हाका मात जावचो ना, कित्याक म्हाजे फार्म हावजान हांवें सगळें रोयता फ्रेश. म्हाजे हितून पळय ब्रिंजॉल आहा, वांयगी, भेंडे आहा, दुसरे तवशी आहा, दुसरे घोसाळीं आहा, मूग आहा, तांबडी भाजी आहा, धवी भाजी आहा, कांदे आहा, सगळे तरेची भाजी आहा म्हाज्या फार्म हावजान आहा. हांव भायले खावपाची म्हाका गरजूच ना. ओके, बरें. दुसरें तुमी म्हणटले तांदूळ, रायस बंद जातले. तुमी कितें खातले? आतां म्हाका बी रांदना, कित्याक म्हाज्या फार्म हावजान धाकटें शेत आहा. थंय दोन बसाचे बी रोयला. एक कोरगूट आनी एक पाशणी म्हणटा पळय तें. कोरगूट म्हणटा तें स्ट्रॉंग, तें तुका देनपाचें जेवपाचें स्ट्रॉंग. आनी पाशणी म्हणटा तें सॉफ्ट, मोव, तेजी रातची पेज करून जेवपाची. तूं म्हाजें मरण ना, तर तुमी पळया. बरें, आतां तुमी कितें करचें पडलें? तुमी फ्रेश रोवचें पडलें. पूण रोवपाक पासून शेतां उरल्या खंय रे? उरल्या? गोंयकारांनी सोय भितर लाटली, सारकी सोय ट्रोय प्रायसार. गोंयकारां कडेन शेतां उरल्या आतां? ना. बरें, तुमी म्हणटाले मागीर दोंगरार आमी तवशेन रोयतले, नाशणे रोयतले, आनी कसली तांबडी भाजी रोयतले. पूण दोंगर उरल्या? दोंगरूय गेले ना मरे. तूं विकले सोय भितर, दोंगरूय विकले, शेतांय विकले, मागीर तुमी खूंय रोयतले? आतां म्हाका बी रांदना, कित्याक आय एम हॅविंग माय ओन फार्म हावस. पूण म्हाका, हांव तो ओन वा MG न्हू हा, प्लीज म्हाका MG म्हण नाका. ओके, बरें. दुसरें आतां येयलें तें नुस्तेंय बंद जातलें. पूण एका वतान बरें हा, आमकां हेल्थी उरतलें, कित्याक फॉर्मालिचें नुस्तें खावपाक आमकां रोग खावपाचें पडचें ना आनी आमकां रोग जावचो ना. पूण नुस्तें कितें करचें पडटलें तुमी? नुस्तें स्वता धरचें पडटलें, वचून गोरोवचें पडटलें, पागेर मारचें पडटलें आनी अशें करचें पडटलें. पूण म्हाका बी रांदना, कित्याक म्हाका कडेन त्यो जारयो आहा कुल्ल्यांक दवरपाच्यो. जारयो, खूब जारयो आहा. त्यो हांव कितें करतलो, सगळ्याक घालतलो मानशेरबा. आनीक म्हाका कडेन गोरी आहा, आनीक हे आहा रे, गोरी सितारी आहा, आनी तावंस सगळें आहा. त्यो जारयो घालतलो कुल्ले दवरपाक आनी सुसेगाद गोरोयतलो. तर म्हाका नुस्त्याचे प्रॉब्लेम आसचे ना. तर तुमकां प्रॉब्लेम जातले. तुमकां भाजयेचे प्रॉब्लेम जातले, तांदळाचे प्रॉब्लेम जातले, नुस्त्याचे प्रॉब्लेम जातले, सगळे प्रॉब्लेम जातले. बरें, म्हाज्या फार्मांत फ्रुटूय आहा, सगळे भाशेचे. पपाया आहा, बानाना केळी आहा, चिकू आहा, जाम आहा, सगळे भाशे फ्रुटूय आहा. आनी आतां आंबेय लागले, आंबेय आहा, मालकुराद आंबा आहा, दुसरे आहा, झाडार पिकून पडटा. एनीहाव, आतां ह्या फुडें कितें जातलें तें तुमी पळया. बरें, दुसरें सगळें तुमी रोयलें पासून केलें जाल्यार रांदपाचें. समज सिलिंडर ना गॅसाचो, तुमी कितें करतले? म्हाका बी रांदना, कित्याक म्हाका पायप गॅस आहा, पायप गॅस. पूण समज पायपाचो गॅसूय बंद जालो जाल्यार कशें रांदतले? म्हाका बी रांदना, कित्याक म्हाका कडेन शामाळची चूल आहा अजुनूय, व्हरून फार्म हावजान दवरल्या. तिका लांकडां घालपाची, चालू करपाची, आनी कांय न्हू जाल्यार इंडक्शन लावपाचें, कित्याक म्हाका सोलार आहा न्हू, इंडक्शनाचेर रांदपाक जाता. कळ्ळें न्हू? तुमी कितें करतले तें पळया. अशें. पूण एका वद्दान हांव सगळ्यांचें हेल्थ बरें उरतलें, सगळे कामाक लागतले, सगळे. पयलीं सद्या आमी मोटरांनी पळय भोंवताले न्हू, सुसेगाद, एक्सरसायज ना, व्यायाम ना, कांय ना. तें चलचें पडटलें, नाजाल्यार सायकली घेवन भोंवचें पडटलें. हेल्थ बरें उरतलें. जेवण, नुस्तें स्वता तुमी वचून मारलें जाल्यार फॉर्मालिनाचें तुमकां नुस्तें ना, तुमकां कसलें आरोग्यूय जावचें ना, कॅन्सर तसलो. बरें तुमी नुस्तें मारून हाडलें जाल्यार, पागेर मारून, वो कुल्ल्यो दवरून, वो गोरोवन हाडलें जाल्यार. दुसरें, भाजी पालोय पासून जर तुमी रोयलो, एक्चुअली तुमचे कडेन शेतांय उरोंक ना, उरल्या त्या शेतान रोयलें जाल्यार सगळ्यांचें हेल्थी आसतलें जेवण. हेल्थी. हें आतां सगळें मिलावट आहा भितर कांय आसचें ना. एका वतान लॉक डावन जाल्यार बरें वतान हे आमी 100 वर्सां फाटीं वयतले. पयलीं कशें आमी पेट्रोलाचें दियेन रावताले. समज पेट्रोलाचें केरोसिनूय बंद जालें जाल्यार कितें करतले? केरोसिनूय बंद जालें जाल्यार पेट्रोलाचोय दियो खंयचे पेटयतले? मागीर कितें करचें पडलें? चान्न्याच्या उजवाडार रावचें पडलें. अशें म्हणून म्हाका उगडास येयलो. आमचो
व्हडलो फामाद कांतोरीस उल्हास बुयांव शी सालूट तेका उल्हास बुयांव रियली तेजी कांतार कितें रे तेजे एक कांतार आहा चान्न्याचे राती माळाचे साळेर विरयले सोबीत माडार हातान घालूनात विरुया चलूच्या चवल्या चढार म्हाका म्हणूंक येयना रे हांव एक सादो मनीस पूण तो कितें रे महान कलाकार उल्हास भुया म्हणजे चान्न्याची राती आमी जेवचे पडटली नाजाल्यार लाकडाचो उजो करून तेजे उज्यान आमकां उजवाड मेळटलो रातचो दिसाचो म्हणटा सूर्य हाच रे तो कोणाचेर व्हरप जायना लॉकडावन जावन जाल्यार आनी कितें जावं तो आपणाची ड्युटी कोत्तलोच दिसभर रातचे रावले जातले ओके एनी हांव फ्रेंड्स आनी कितें सांगू तुमकां अशें आमच्या प्रायम मिनिस्टरान सांगलां लॉकडावन जावपाची शक्य आसा तुमी जाणा न्ही प्रायम मिनिस्टरान सांगलां फाटल्या दिसांनी आनी जालें जाल्यार एका अर्थान बरें जातलें कित्याक आमचें पयलींचें लायफ येतलें एक्सरसायज जातली दुसरें बरें जेवण आसतलें आनी आमी हेल्थी उरतले आनीक दुसरें म्हटल्यार हे पळय रेडे पाडे झगडटा आनी आमचेर येता काव मागीर आख्ख्या संवसाराचेर येता काव आतां अमेरिका सदांच आपूण व्हडलो समजतालो पूण ताका कशी पळय आमच्या इरानान बूथ शिकयली देखून मनीस केन्नाच आपूण व्हडलो म्हणून उपकारना सदांच इतलीं वर्सां आपूण व्हडलो आपणाचें व्हडलो कोण ना म्हणटालो पूण फायनल जालें कितें तुमी पळयलां न्हू पूण तेंची झगडी म्हटल्यार आमचेर काव मरे सगळ्यांक आमकां त्रास मरे आनी कितें म्हणटलो ओके फ्रेंड्स थँक्यू फॉर वॉचिंग टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू